COVID-19 cases in Goa are increasing day by day. There is not one digit or two digit. Now the numbers have been increased to three-digit figures every day. Now in Panaji also the cases are increasing. Hence, the Panaji Mayor Uday Madgekar came out and spoke his voice about the COVID-19 outbreak in Panaji. He said the CCP is taking all the necessary precaution and going as per the protocols to curb and fight this pandemic of COVID-19. He also disclosed some of the ideas of what the CCP is going to take when it comes to fighting COVID-19, especially in the capital city. Watch to what he has to say. तर आज मीटिंग चेअर केलं कशें आज कितें जालां पणजेची जी कामां आसा ती आमच्या एमएलएन बाबुशान अंडर स्मार्ट सिटीन रिमांदाच्या पोतान पणजे सगळी जी कितें कितें कामां आसा ती सगळी स्मार्ट सिटीच्या अंडर घेवपाची केल्या. त्याच खातीर आज मिटींग आशिल्ली. आमच्या एमएलएन बाबुशान मिटींग चेअर केली. एमडी स्मार्ट सिटी बाकीचे सगळे वेरियस डिपार्टमेंटाचे वॉटर सप्लाय सेवेज डिपार्टमेंट इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट मागीर PWDचे बाकीचे एजन्सी आनी कितें आसात त्यो सगळे एजन्सीचे ई बी सगळे आशिल्ले. मेन प्रायोरिटी दिल्या कामांक जो काकुलो आयलंड टू आदर्श सर्कल हो रोड सारको नवो रोड जातलो विथ फुटपाथ विथ मल्टिपल युटिलिटी आसा पळय तांकां डक्ट आसतलो. सेवेज लायन नवी जातली. जी ओल्ड सेवेज लायन आसा ती फूल सेवेज लायन नवी जातली. मागीर रिबांदार मार्केट येतलें. रिबांदार एक हेल्थ सेंटर मार्केट जे लोकांची डिमांड आसा तो PDAचो जो जागो आसा मार्केट तो PDAच्या जाग्याचेर अंडर स्मार्ट सिटी मार्केट जाता. ते भाजी जावं फीश मागीर एक चिकन मटन तशें करून म्हणजे सगळे ते लोकांचो डिमांड आसलो थंय. प्लस थंय आमकां आमचें एक सब ऑफिस म्युन्सिपाल्टीचें जें आमी पयलीं सांगिल्लें की थंय एक लोकांक थंयच्या लोकांक हांगा बारीक बारीक कामांक येवपाची गरज ना. जेणे करून थंय फाल्यां ताणें हावस टॅक्स भरूंक जाय ताणें थंयच वचून हावस टॅक्स भरूं येता. फाल्यां ताका कसली NOC जाय उदकाची NOC लायटीची NOC जाय थंय ताणें एप्लिकेशन दिवं येता. ताका सर्वीस थंयच मेळटली डिमांदार मेळटली. येदो इतके पयस तांकां कांय येवपाक ना. त्या खातीर आमकां एक ऑफिस मेळटलें एक जागो मेळटलो आमकां थंय. अशें करून ही सातिनेज क्रीक जो ब्रीज आसा जे सातिन क्रिकाचे ब्रीज आसा तो जो ओल्ड जाला स्ट्रक्चर सारकें ते तो लेवल पळयत जाल्यार आतां तुवें काल पावसाचें जर लेवल पळयत जाल्यार तो उदक सारकें केन्नाय आमी आतां क्लीन करता एवरी इयर MLA आमचे दोनी MLA क्लीन करता म्हणून ते तरी लेवल सकयल आसा. तो क्रीक नवो जातलो. पणजेचें जें मार्केट आसा तें फीश मार्केट आसा जें फीश मार्केट आमचें आजून पासून रस्त्यारूच आसा तो एक्चुली रस्तो ते रस्त्यारूच आसा ते खातीर थर्ड फेज जातली. ही कामां बाबुशान MLAन सांगलें की जाता तितके बेगीन स्टार्ट करुया म्हणून. इस्टिमेट चालू आसा. टेंडर प्रोसेस चालू आसा आनी अशें दिसता की आज मिटींग जाला त्या कोतान बरी मिटींग जाल्या त्या कोतान एक नोव्हेंबरांतल्यान ही कामां सगळीं स्टार्ट जातली. म्हणजे पावस सोंपल्या बरोबर ही कामां स्टार्ट जातली. ते पर्यंत टेंडर फॉर्मेलिटी जी कितें आसा ती करून हें जातली. हळूहळू पणजे लोकांक जाय जे पणजे जी डेवलप जावंक जाय त्या हेतून आमच्या MLAन बाबुशान पावल घेतलेलें आसा. आनी जी सिटी तुमी पळयतले हळूहळू फुडें ही सिटी एक ब्युटिफूल सिटी जावपाचें तेजें एक स्वप्न आसा. हें स्वप्न एक साकार जातलें. श्यामाप्रसाद हें आतां एक म्हाका दिसता तिसवाडी खातीर आयच्यान सुरू जाला हें करपाक पेशंट हें दवरपाक कोवीड पेशंट. तितून आमचो रोल फक्त आसा आमी तेजी गार्बेज कलेक्ट करतली. गार्बेज कलेक्ट करपाक प्रोटोकॉल आसा तेका गायडलायन्स आसा. आमची स्पेशल व्हेहिकल आसतली वीथ आमचे PPE कीट बी घालून ते सगळे आमचे कामगार तेका स्पेशल हें आसतलें. म्हणजे ती गार्बेज हितून मिक्स जावची ना. आतां कशें आमी पॉझिटिव्ह केसीस होम आयसोलेशन करता तेंची आमी आतां गार्बेज घेता. पॉझिटिव्ह केसीस तेंची गार्बेज आमी सेपरेट हें करता. सेपरेट तेंची आमी गार्बेज मिक्स करूंक मेळना आमकां दुसऱ्या गार्बेजीन. तेंची गार्बेज तशी सेपरेट दवरता सेपरेट ट्रीट करता तशीच थंयची गार्बेज आमकां सेपरेट ते एक व्हडलें काम पडलां आमकां. तेंची गार्बेज मिक्स जावंक उपकारना. फाल्यां ती एक सारकें डेंजरस हें तें तें एक काम व्हडलें आमचे कमिशनर 2-4 मिटिंगेन थंय वचून ते सगळें तेणें पळयलां. आतां तेजे खातीर कितें प्लेस बी पळयला तुमी वेगळे ट्रीट करपा खातीर? ना ती आमी सेपरेट हें करतले. तेका प्रॉब्लेम कांय ना. सारकें टोटली हें आसतलें तेका प्रोटोकॉल आसा तेका म्हणजे गायडलायन आसा तेका कांय प्रॉब्लेम ना. आमी मातशें कॅर घेवंक जाय इतकेंच. ना तेजे खातीर कितें सेपरेट स्पेस पळयला तुमी की थंयच तुमी कितें तरी पळय अशी श्यामाप्रसाद कायद्यान आमच्या ज्युडिक्शनान येना. आमी एक ड्युटी आमची एक जबाबदारी एक करुया. आमी ती सर्वीस थंय आमी घेता. एक्चुअली ती पंचायत एरियेन पडटा. फाल्यां म्युन्सिपाल्टी एरिया आसल्यार आमकां चुकत नासलें. त्यामुळे आमी ती सुद्दां आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतल्या
कित्याक असल्या कारणान हे जे दुयेंसाक आमी एकामेकाकूच हेल्प करूनच हे दुयेंस आमी कवर करूंक जाय त्या रोलाचेर आमी आसा आनी तोच रोल आमी घेतला. हांवें ऑफिशियली हांवें पब्लिकली कितके फाटी कळयलां की आमकां रिपोर्ट बेगीन कळचो. आतां इवन तेंचो 7-7 दिसांनी रिपोर्ट येतालो. खूब कडेन प्रॉब्लेम जाला, मळ्यान प्रॉब्लेम जालो, 6 दिसांनी 7 दिसांनी रिपोर्ट आयलो. पणजेन एक तो आमचो केस जाल्या पळय तेजो रिपोर्ट तो सगळ्याक भोंवलो, तेजो रिपोर्ट आयलो 6 दिसांनी, तो पॉझिटिव्ह केस. आनी तो भोंवलो म्हणून जो कोणाक थंय गेल्लो पळय तांकां फॅमिलीकूय क्वॉरंटायन जावचें पडलें, तांकां टेस्ट करचें पडलें. रिपोर्ट आतां काल आमच्या हेल्थ मिनिस्टरान सांगलां की आतां हेज्या फुडें रिपोर्ट फास्ट मेळटले म्हणून. हांव आशा बाळगता की रिपोर्ट आमकां बेगीन मेळचे जेणे करून आमकां एक्ट जावपाक बरें फास्ट मेळटलें म्हणून. तुमचे उलोवप जाल्या विश्वजीत राणे ना, काल हांवें स्टेटमेंट वाचलां हेजें की प्रेसाचेरूच काल हांवें पळयलां की बेगीन रिपोर्ट हेल्थ मेळटले म्हणून. मिनिस्टरा कडेन कितें कंप्लेंट बी दिला तुमी की बाबा अशें अशें जाता आमकां ना, हांव पळय तुमच्या मार्फतूच हें करता. म्हाका कितें आसा, म्हाका कोणाक क्रिटिसायज करपाक जायना. हांव काम करूंक सोदता. तुमी आमचें काम पळयलां. आज आमचे स्टाफ आमी आतां फ्रंट वॉरियरूच, आमचे कामगारूय फ्रंट वॉरियरूच जाला. जशे डॉक्टर आसा, जशे नर्स आसा, जशे पुलीस आसा, तशे आमी कोविडाचे फ्रंट वॉरियर जाला. गार्बेज कलेक्ट करप, आज सॅनिटायज करप म्हणजे फकाणां न्ही. ती सॅनिटायज करप तो वास तो कॅमिकलाचो येता तेतून ते कीट घालून ते आमच्या मनशांक संवय ना हें काम करपाची. तेतून आमची हें न्ही, आमच्या लोकांची कामगार करप, रस्तो लीप करप आनी करप त्या फिल्डांतले. आतां हे एडिशनल काम करता आनी ते दीस रात काम करता. आज कालच्यान इतक्यो बिल्डिंग्यो आनी हे ते एरिया सॅनिटायज करता. काल आल्तीन प्रॉब्लेम जालो, आल्तीन सॅनिटायज करचें पडलें. कोणाची बिल्डिंगेन मेळ्ळो, बिल्डिंगेन थंय सॅनिटायज करचें पडलें. प्लस कोणी ऑफिसांतले पणजेचो पेशंट ना जालो सुद्दां तेंचो खंयचो एक पेशंट तेंच्या ऑफिसान पॉझिटिव्ह मेळ्ळा उपरांत त्या ऑफिसाक वयता. म्हणजे दिसभर ते बिजी उरता. म्हणजे आमी प्रायोरिटी त्या खातीर दिल्या की खंय जर हेजो पॉझिटिव्ह पेशंट मेळटा ताकाच पयलीं सॅनिटायज करतले आमी. म्हणजे ती एरिया ती समज फाल्यां बिल्डींग आसा जावं आनी खंयची आतां घरां आसा जावं आनी कितें आसा मळ्यान केलें आमी सॅनिटायज. अशें करून सॅनिटायज करपाचें काम ते गँग जो ग्रूप आसा पळय सॅनिटायज करपाचो तो इतको बिजी उरता. खरें तेंचें हांव कौतूक करता की आमचे जे आज गार्बेज कलेक्शन करता तेंचे आनी हेंचें आज हे असल्या हेजेर एक ते रिस्की आपले लायफ रिस्क घालून ते काम करता. एक चिंतेची बाब आसा. काल एक 28 वर्साचो भुरगो हें जालो, एक्सपायर्ड जालो. खरें वायट दिसलें. भुरगो तो आमी तोंडावयलो भुरगो सारको. सकाळ फुडें 6:30 म्हाका मॅसेज आयली कलेक्टर ऑफिसांतल्यान अशें अशें जालां म्हणून. म्हणटकीर ते कशें जालें कितें जालें तें कळना. तो भुरगो ईद पर्यंत सुद्दां ईदाक सुद्दां बरो भोंवतालो आनी अकस्मात तो भुरगो ना जालो. खरेंच फॅमिलीक आमी सगळे तेंच्या दुखान आमी सहभागी आसा. आनी काल मागीर आमी इमिजिएटली कलेक्टरान हें करून डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार बी आमी काल थंय गेले. ती एरिया आमी सील केली. ती एरिया ती सुद्दां तिकली हें अशी स्लम एरिया ती. थंय लोकांक आनी स्प्रेड जावंक करना. जशें आमी आमच्या तालिगांवच्या MLAन जशें कामराबाट सील केलें, पणजेन आमच्या बाबुशान सातिनेज बांद, डेपो बाट जी अशी आमी रोखडीच सील केली. हेतून परिणाम बरो जालो. आज कामराबाट आज ओपन केलें आमी. आज 5 सुमार कामराबाट ओपन जालें. हेचो रिजल्ट मेळ्ळो की 7 केसी थंय मेळ्ळ्यो. त्यो जर आमी जर लोकांक जर फ्री सोडलेले थंय आमी जर इमिजिएटली जर सील करूं नासले जाल्यार आज ती केसी खंयच्याकय स्प्रेड जातल्यो आशिल्ल्यो. त्यो जाल्यो ना. आज सगळ्यो केसी ज्यो मेळिल्ल्यो त्यो सगळ्यो नॅगेटीव मेळ्ळ्यो. खंय स्प्रेड जाले ना. तशें सातिनेज बांदूय आतां सद्या तरी केसी आजुनी कांय नव्यो मेळूंक ना. म्हणजे कंट्रोलान उरलें. तशें काल आमी आल्तीन काल थंय सुद्दां डिसिजन इमिजिएटली डिसिजन घेतलें. ते एरिया सगळी सील केली. जवळ जवळ 300 घरां थंय सील जालीं. जवळ 120 लोक आसा रावता थंय. आज 112 लोकांचे आमी सब टेस्टूय केले. थंयच तांकां अरेंजमेंट केलो हेल्थ डिपार्टमेंटाक सांगून मामलेदारान आनी कलेक्टरान थंय डेप्युटी कलेक्टरान सगळें अरेंजमेंट करून दिलो. आनी सगळ्या लोकांची ती एरिया जी आमी सील केल्या तेंची सगळ्यांची आज सब टेस्ट जाल्ले आसा. तो एक रिपोर्ट 2-3 दिसांनी आयलो. देवा कडेन मागता सगळो नॅगेटीव आयला पुरो रिपोर्ट तेंचो. म्हणजे इमिजिएटली आमकां तांकां थंयचे ते एरिया सील केल्या ते आमकां थंयचे रिलीज करूंक मेळटले. तांकां जे ग्रोसरी आयटम आसा जावं कितें दूद आनी जे भाजी हे ते सगळे आज बाबुशान आज तांकां सप्लाय केल्या. बाबुशान जे पणजेन जितकी सगळी सील एरिया केल्या थंय पर्यंत ते सगळ्यांक तांकां जेवणाचो प्रश्न जावं कितें आसा जे लोक घरानूच उरता खंय भायर सरूंक मेळना तेंची सोय केल्ली आसा. आमी खरेंच ह्या हितून कोविडाच्या हितून आमी सगळे एकामेकान सगळे जाण हात घालून आमी सद्या आमचें काम चालू आसा. सद्या प्रायोरिटी कितें आमी पयलीं सॅनिटायज खंय डिमांड येता ते आमी करताले एज अ प्रिकॉशनरी मेजर म्हणून. आतां कितें जालां आतां आमकां कंपल्सरी जालां ते आतां केशी डिफरंट पार्ट्स रायट फ्रॉम दोनापावल टू संत रिमांदार. आज सुद्दां आतां मॅसेज आयली 4 केसी मेळ्ळ्या. मळ्यान 2 काय 3 मळ्यान 2 मेळ्ळ्या. चिंचोळ्यान 2 मेळ्ळ्या. म्हणजे केशी वाडत आसा. आमी हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन हांवें त्याच खातीर मागलेलें की आमकां ते पॉझिटिव्ह मेळटा आमकां रोखडें कळ्ळें. आमकां हें ऑफिशियल कळसर तुमी रावनाका म्हणून.
जी मॅसेज तुमी पेशंटाक धाडटा तीच मॅसेज आमकां धाडा कित्याक इमिडिएटली आमकां तो वचून लोकांक पयलीं अवेअर करूंक मेळटा. लोकांक बाबा एक एग्जाम्पल अशें आसा की एका बिल्डिंगेन त्या बिल्डिंगेंत कोणाक एक तो पॉझिटिव्ह एका फ्लॅटान आसा त्या बिल्डिंग खबर सुद्दां आसना. जेन्ना तांकां आमी कळयता, जेन्ना कितें जाता मुवमेंट जाता तेन्ना कळटा की खंय तरी तेंच्या बिल्डिंगेन पॉझिटिव्ह आसा. तो पर्यंत आमचे काल एक हांवें उदाहरण सांगता तुमकां. एका बिल्डिंगेन हांव तुमच्या आतां तेजें नांवूय घेना, बरो शिकिल्लो मनीस तो होम आयसोलेशन आसलो तो पॉझिटिव्ह मेळ्ळो आनी थंय आमकां कळ्ळें दुसरे दिसा पॉझिटिव्ह म्हणून तो थंय आमची गार्बेज घेवपाक आमची कलेक्ट करपाक गेली आनी तेणें पॉझिटिव्ह आसतना आमकां काडली आनी गार्बेज दिली. जो इतकी डेंजरस तें कित्याक तो गार्बेज घेता तोच मनीस दुसऱ्या फ्लॅटान वता, तिसऱ्या फ्लॅटान वता आनी गार्बेज कलेक्ट करता. आमकां जर पयलींच जर कळिल्लें न्ही आमी तेका आमी स्पेशल गाडी केल्या. ती गाडी आमी ती गार्बेज बॅगां स्पेशल केल्या. ती गाडी मागीर सांजची हाडटा आमी सॅनिटायज करता. ती व्हेहिकल आमी खंय दुसरे कडेन यूज करना, एका सेपरेटूच व्हेहिकल केल्या. मनीसूच स्पेशल आसा थंय, तो कीट बीट घालून तेजी गार्बेज कलेक्ट करता. आमी प्रिकॉशन सगळें घेता पूण हे लोकांची जबाबदारी आसा, हेल्थ डिपार्टमेंटाची जबाबदारी आसा. म्हणून हांव हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन त्या खातीर परत मागता की आमकां रोखडेच रिपोर्ट कळय. आतां तरी फाटल्या दिसान डिले जातालो तो मातसो मेळटा, तरी तेंचे कडेन मागता की हांव रिपोर्ट तेंच्यांनी बेगीन दिवचो. पणजेची हेल्थ जी डॉक्टर आसा, ती डॉक्टर पणजे इंचार्ज आसा नीता म्हणून, ती एकदां म्हाजो फोनूच घेना. आतां जवळ जवळ 5 दीस जाले कंटिन्यू फोन ट्राय करता, तिका ती फोन घेना. म्हाजो पर्सनल फोन घेना म्हणून हांवें रिसेप्शन सुद्दां तिका ट्राय केलो. ते आतां मेयराक सांग आपूण बिजी आहा सांग म्हणून. म्हणजे अशें जर एटिट्यूडान जर चलता जर मेयराक जर आमी मेयर हांव टायमपास करपाक तिका फोन करना. हांव एक लोकां खातीरूच, लोकांच्या पणजेच्या लोकां खातीर, लोकांची काळजी आसा म्हणून हांव फोन करता. फक्त म्हाका सांगपाक तिका की तूं मातशें बेगीन आमकां कळया, आमी हें बाकीचें सॅनिटायज करपाचें काम हें काम आमी रोखडें करता म्हणून. पूण जर तिजो जो बिहेवियर पळयत जाल्यार आमी पयला बाकीचे कडेन चिमला हें आसा डॉक्टर तो जूड म्हणून सारको कॉपरेटीव मनीस. म्हणजे कितें जर सांगत रोखडोच फोन करतलो, रोखडेच मॅसेज धाडटलो, रोखडें आनी कितें करतलो, इतको कॉपरेटीव मनीस. सगळे डॉक्टर बिजी आसा ना म्हणना, पूण अशें न्ही की 5-5 दीस मेयराचो फोन घेना, इतके बिजी आसूं शकना मनीस. कित्याक हांव लोकां खातीरूच तुका फोन करता, हें तिणें समजूंक जाय. कोण डॉक्टर डॉक्टर ती काकोडकर म्हणून कोण तरी आसा, पणजे हेल्थ सेंटराची इंचार्ज. इलेक्शन अजून टायम आसा, मार्चान इलेक्शन आमचें. बाकीचे म्युन्सिपालिटी आसा तेंचे वर आमचे मागीर आमचे मार्चान. जाल्यार कितें ती तयारी बी कितें केल्या? मार्चान मरे, आजुनी खंय, आजुनी हे कोविडांतल्यान भायर सरुया. पळय इलेक्शनाक आसा, इलेक्शनां येतली तेन्नाच पळोवपाचें तें. आतां कितें मार्च म्हणल्यार खूब टायम आसा. आमचें काम अशें जें लोकांनी आमकां संदी दिल्या, आमकां निवडून दिल्या, आमच्या MLA क निवडून दिल्या, म्हाका MLAन विश्वास दाखोवन हांगा मेयर दवरलो. आमी लोकांक काम करून दाखोवपाचें, तें आमी ड्युटी करता. आमचो आमदारूय करता, हांवूय करता. लोकांक आमी पयला टायम टू टायम जेन्ना गरज आसा तेन्ना रायट फ्रॉम बिगिनींग आमी काम करीत आसा, लोकां खातीर काम करत आसा. अशें न्ही की आमी हांगा कॅबिनान बसल्या, एसीच्या गाडयेन भोंवता आनी फक्त आमी फिल्डार वचून काम करता. तुमी पयलां आसतलें, सांगपाची तुमकां गरज ना. आजूय तशेंच आज कालच्यान एडिशनल बर्डन झाडां पडली. आज सकाळ पासून संक पासून हांव भोंवता, सकाळच्यान झाडां पडटा. कोणाच्या घरार माड पडलो, म्हाज्याच वॉर्डार 3 कडेन झाडां घरार पडलीं आनी कितें पडलीं. अशें काम आमी अशें न्ही की ऑफिसान बसून आसता, आमी फिल्डार काम करता. म्हणजे तें काय एस्टिमेट करचो पडटा, सगळें तें हेचेर चालू आसा. बाय ऑगस्ट हो म्हयनो फूल वचून एक टेंडर जावंक शकता. आमी अशें दिलां की ऑगस्ट जालो, सप्टेंबर जालो, एक ऑक्टोबर एंडान ही जी कामां प्रायोरिटी बेजीचेर घेतल्या ती कामां सुरू जावंक जाय. सर कझिनोची रिनोवेशनचे तुमी लास्ट टायम सांगलो कितें ट्रेड लायसन्स फायल आमी हांगा दवरल्या, पेंडींग दवरल्या. कमींग दवरला. पण तुम्ही म्हणलेले की ते एज पर कोविड कितें तरी नुकसान जालें जाल्यार लायसन्स ना आमकां वेरियस म्हणजे कोण हॉटेलवाले, टॅक्सीवाले, कोण वेरियस हेंच्यांनी रिक्वेस्ट केला की सध्या परिस्थिती एकदम बिकट आसा. सध्या बिझनेस तुम्ही पयला स उपरांत पणजे बंद पडटा, म्हणजे हॉटेलांय बंद, कांय ना, कोणाक धंदो ना. तेंचें लोकांचें म्हणणें कितें की फाल्यां कोवीड हें सोंपल्या उपरांत परिस्थिती कोविडा भशेनूच आसतली. जर तुम्ही लायसन दिना जाल्यार कॅसिनो आसा म्हणून एक बिझनेस जातलो, ट्युरिस्ट येतले आनी कोण येतले तेंच्या बिझनेस जातलो. तेन्ना तुमी एटलीस्ट 2 वर्सां तरी तुमी हें करा. कित्याक 2 वर्सां तरी हें करा, मागीर ती कॅसिनो आमचो बाबुशान केन्नाच सांगूना कॅसिनो बंद कर. कॅसिनो बाबुशान जाल्यार फक्त शिफ्ट कर म्हणून हांगाचो. तो शिफ्टिंग एक्चुली जाल्ले 2-2 अशें व्हरपाचें आसलें, पूण ते कांय कारणां खातीर उरले. पूण तेंचो डिमांड आसा की एटलीस्ट 2 वर्सां तरी तुमी लायसन तांकां दिया म्हणून. आमी हेजेर अजून कांय विचार करूना. आमी हांवें तरी सद्या फायल पेंडींग दवरल्या. जो पर्यंत कांय फायनल डिसिजन ना तो पर्यंत आमी लायसन दिवपाचें ना. पणजेच्या आमदारान हेंय सांगिल्लें की 100 डेजान आपूण कॅसिनो काडून उडयतलो म्हणून, ताका शिफ्ट करून उडयतलो म्हणून. पणजेच्या आमदार जाल्या बरोबर 100 दिसान काडपाचें काम सुरू केलें. त्याच खातीर ते 2 एक करून कॅसिनो शिफ्ट जावपाचे आसले, थोडे आग्वाद वचपाचे आसले, अशें करून ते प्लॅनिंग चालू आसलें.
पूण तुमी पळयलें आसता थंय लोकांनी ओपोज केलो. मायकल बाबान तुमकां आपले स्वता इंट्रस्ट घेवन ताणें थंय ऑनरेबल मिनिस्टर मायकल लोबोन त्या सायडीक व्हरपाचें केल्लें. तें केल्लें कशें की हेच बाबुशाचें हेच ट्राय आसली की 100 दिसां भितर एटलिस्ट सगळे ना तरी थोडे थोडे एक एक करून सुरू करया म्हणून. पूण ते कांय कारणां खातीर तें उरलें ते काय झालं ना तसं. ना. लोक तुका आतां दुसरे कडेन ते कॅसिनो घेवपाक थंय ओपोज करता न्ही. But sir, you will allow the trade license for the casino? ना हांवें सद्या बंद दवरला न्ही. एज पर आमचें डिसिजन जें आमी घेतलां तेजेर आमी फॉर्म आसा सद्या. Online education is something that everyone is opting for due to the spread of the COVID-19 and the outbreak of this virus. Hence, now in Goa itself, the Konkani Bhasha Mandal has also got together and collected and started to resource and get resources together when it comes to education. Yes, the Konkani Bhasha Mandal has collected resources right from the primary to the high secondary, which has been uploaded on the official website. Watch to what they have to say and about this initiative. मंगलदास बापट जे कोंकणी भाषा मंडळाचे समितीचे सदस्य आणि उच्च माध्यमिक विद्यालयाचे जे शैक्षणिक आमचे प्रकल्प आसात ते तांच्या फुडारपणा खाला मुखार वतात. तशेंच आमच्या मदीं आसा पलाश बाब अग्नी. आमचे जे तांत्रीक सगळ्यो गजाली आसात ते पलाश बाब हाताळटात. आयची पत्रकार परिशद जी आसा ते कोंकणी भाषा मंडळाचे जे शिक्षणीक प्रकल्प खास करून कोविड काळात जे चालीक लागल्यात ताजे संबंधान म्हायती दिवपा खातीर आसा. आणि कोविड काळ जेन्ना सुरू जालो तेन्ना खास करून शिक्षण खात्याक जेन्ना निर्देश दिले की ऑनलायन शिक्षण सुरू करचें तेन्ना कोंकणी शिक्षकां मुखार एक प्रश्न आशिल्लो की कोंकणींत फावो ते OER किंवा जे ऑनलायन रिसोर्सीस आसतात ते कमी प्रमाणात आसा. त्या खातीर शिक्षकांनी कोंकणी भाशा मंडळा कडेन संपर्क साधलो की कशे तरेन मुखार वचचें. आनी तेन्ना आमकां दिसलें की मंडळान हें आपणे हाताचें ही जबाबदारी आपणे स्विकारची आनी त्या खातीर आमी हाचेर विचार करपाक सुरवात केली. आनी ताजे उपरांत सगळ्यान पयलीं हायस्कूल पातळीचेर माध्यमीक पातळीचेर आमी वावर करपाक सुरू केलो. कारण माध्यमीक पातळीचेर ऑनलायन क्लासीस तेन्ना ऑलरेडी सुरू जाल्ले आनी त्या नदरेंतल्यान 5वी ते 10वी ह्या गटा खातीर आमी सगळ्यान पयलीं काम सुरू केलें. आमी मंडळा कडेन जे शिक्षक कांय लागीं आशिल्ले तांचो एक गट केलो आनी आमी वावराक सुरवात केली. आनी ताज्या उपरांत आमी एक ब्लॉग तयार केलो जाचेर हे सगळे तरेचे ऑनलायन रिसोर्सीस व्हिडिओ फॉर्मात तयार करून आमी घालपाक लागली. आनी ब्लॉग करपा फाटलो मुखेल उद्देश होच आशिल्लो की गोंयभरांतल्या विद्यार्थ्यांक आनी शिक्षकांक तांचो वापर करपाक मेळचो आनी त्या नदरेंतल्यान शिक्षक आनी विद्यार्थी आयज ते वापरतना दिसतात. हायस्कुला उपरांत आमकां दिसलें की मुळावें शिक्षण जें आसा ती बी आमची जबाबदारी. त्या खातीर मुळाव्या शिक्षणा खातीर आमी 4 वेगवेगळे ब्लॉक केले. कारण 1ली ते 4थी मेरेन 3 विशय आसात जे कोंकणींतल्यान चलतात: कोंकणी, परिसर अभ्यास आनी गणीत. आनी त्या खातीर आमकां दिसलें की प्रत्येक स्टँडर्डा खातीर एक वेगळो ब्लॉग आसचो. आनी त्या खातीर मुळाव्या शिक्षणाच्या नदरेंतल्यान आमी 4 ब्लॉक तयार केले. आनी मागीर उच्च माध्यमीक विद्यालया खातीर आमी एक ब्लॉक तयार केलो जंय 11वी आनी 12वी ह्या स्टँडर्डाच्या पाठ्यपुस्तकांतले पाठ आमी आतां हळूहळू घालतात. माध्यमीक ब्लॉगाचें काम बेगीन सुरू जाल्ल्यान जवळ जवळ 30 वयर पाठ ऑलरेडी त्या ब्लॉगाचेर आमी घाल्ले आसात. आनी मुळाव्या आनी उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या ब्लॉगाचेर हळूहळू काम आतां वेग घेवपाक लागता. वावरांत गोंयभरचे वेगवेगळ्या वाठारांतले शिक्षकांक आस्पावन घेतले. तांचे खातीर पयलीं OER म्हणजे ऑनलायन एज्युकेशनल रिसोर्सीस आनी वर्गांत व्यक्तिगत रित्या जे शिकयता तो फरक जाणून घेवपाक आमी शिक्षकांची गुगल मीट घेवन कार्यशाळा घेतली. तशेंच आमचे कोंकणी भाशा मंडळाचे तरणाटे वांगडी आसात ते तांचो एक गट तयार केलो जे तंत्रगिन्यानान शिक्षकांक आदार दितले. आनीक आमी प्रत्येक 15 दिसांतल्यान एक मीट घेता कामाचो आढावो घेवपाक. ज्यो गायडलायन्स आसा त्यो आमी ऑनलायनाची गरज समजून त्या प्रमाणे शिक्षकांक दिल्ली. त्या भायर जें साहित्य जें पाठ तयार करता ताका गोंयचो भास, गोंयचे हांगचें वातावरण, हांगचें दायज, हांगचे संस्कार संस्कृती जी सगळी ताजें रिफ्लेक्शन ह्या पाठांतल्यान येवंक जाय हाचेर आमी भर दिला. हातून शिक्षणीक जी पद्दत आसा ज्यो वेगवेगळ्यो पद्दती आमी वापरता ताचो आस्पाव केला. फील्ड ट्रिप्स, मुलाखती, नाट्यांतर जावं
संगीताचो आमी आस्पाव केला. आमचे कडेन संगीत शिक्षक जोडिल्ले आसात. नाट्य क्षेत्रांतले लोक आसात, थिएटर आर्ट जे क्लास स्कुलांनी टिचर्स आसात ते बी आमचे खातीर वाव करतात. सो खुबश्यो प्राथमीक आनी माध्यमीक इन्क्लुडींग हायर स्कुलच्या माध्यमीक शाळेंत ज्यो कविता आसात तांकां संगीतबद्ध करपाचें काम कोंकणी भाशा मंडळ करता. आनी संगीतकार आमकां हातूंत भितर आदार दितात, जे संगीत शिक्षक आसात ते आमकां आदार दितात. आनी नाट्यांतर जे पाठ आसा ताका आमकां थिएटर आर्टांतले शिक्षक आमकां आदार करतात. सो आमी सगळे प्रकार, सगळे मॅथड, सगळ्यो पद्दती आसा ताचोय हांगा वापर केला. हो आमचो सर्वेचो जो टार्गेट आसतलो की पाठ आनी पाठाक कंटेंटाक धरून पाठ आसतले, पूण मुखार आमी ताचेर परत जे एडिशनल जाय कंटेंटा भायर जे साहित्य शिक्षकांक आनी भुरग्यां खातीर जाय ताची भर घालतली. आतां मेरेन एक बरी गजाल कितें जालें की ज्या वाठारांतले खाशेलेपण आसा त्या वाठारांतले शिक्षक थंय त्या पाठाक न्याय दिवपाक शकता. देखीक काणकोणचो शिगमो म्हणलो जाल्यार काणकोणची शिक्षिका आनी थंयचो लेखक ताची मुलाखत थंयच्या त्या वाठारांतले सगळे जे सण कसो मनयतात तो सारको तुमकां त्या पाठांतल्यान दिसता. जावं पुरण शेती म्हळ्यार सत्तरींतले शिक्षक आसात ताचेर काम करता आनी ताचे बारकावे जे कितें आसा ते पाठा भायल्याय सुद्दां शिक्षकां खातीर मेळटा. सो हाचो उपेग सगळ्यांक जाता की ही एक बरी संद लॉकडावन पिरियडान जरी गरज आसा सुद्दां जाल्यार ताच्या निमतान आमी टॅक्नॉलॉजीचो खूब वापर करून कोंकणी शिक्षण खूब आकर्शक करतली. भुरग्यांक हाजे फुडें तरी हें शिक्षण खूब आवडीचें जातलें. लॉकडावना पिरियडार कोंकणी भाशा मंडळ शिक्षणीक मळार खूब बरे भशेन योगदान दिल्लें आसा. खुबशे उपक्रम कोंकणी भाशा मंडळ हातांत घेतले. तातूंत कोंकणी कविता, कोंकणी लेख, कोंकणी व्यक्तीची म्हायती दिवपी साबा ब्लॉग सुरू केल्ले आसात. तशेंच मंडळान विद्यार्थ्याचे शिक्षणीक ताण भागोवपाक शिक्षणा खातीर पुरक तशे व्हिडिओ तयार केल्यात. तातूंत कोंकणी वर्णमाला केल्ली आसात. भाजयांची नांवां, फळांची नांवां, आकार आनी आकृत्यो, दुयेंसांची नांवां, उरफाटी अर्थाची उतरां, शुद्धलेखनाचे नेम, कोंकणी म्हणी आनी वाक्यप्रचार. त्या भायर साबार तरेचे अशे उपक्रम कोंकणी भाशा मंडळान यूट्यूब चॅनलाचेर उपलब्ध आसा. कोंकणी भाशा मंडळाचे ह्या शाळेंतल्यान सुद्दां ते धाडटात आनी ताचो रिस्पॉन्सूय बरो आसा. प्रायमरी खातीर गुगल क्लास तितले कोण वापरनात म्हणटकर ते चडशे व्हिडिओ वॉट्सॅपाच्या माध्यमांतल्यान पालकां मेरेन पावयतात आनी मागीर पालक तांकां भुरग्यांक An employee of a Mojim restaurant has been caught by the Ashwin villagers throwing garbage near the Ajoba temple in Ashwin on Tuesday night. He was forced to take back the garbage and warned not to repeat it again. बिंगो बंगो नाम क्या है? हाँ क्या नाम है? बिंगो नहीं, दूसरा नाम है. क्या है बराबर बताओ. तिबेट का फिर नाम क्या है? पात्राम का नाम क्या है जो चलाता है वो? हाँ चलाता है उसका नाम क्या? रेस्टोरेंट चलाता है उसका नाम क्या? सोनम. गाड़ी का नाम चल उठाओ गाबेज उठा. और तू हर दिन आके इधर फेंकता है गाबेज. मालूम है मेरे. तू कभी नहीं उधर मोर्जी में लेता नहीं गाबेज. हाँ पंचायत उठाता है ना मेरे. मोर्जी में पंचायत डोर टू डोर कलेक्शन होता है. पागल क्यों करता है तू? पता नहीं है. हाँ तुम बाहर का लोग आता है इधर धंधा करके इधर हमारा गोवा का नाम खराब करता है. इधर देख मर तू भगवान के पास लाके फेंकता है मर तू. हाँ ये भगवान का है मेरे. आजोबा टेम्पल है मेरे. हाँ तू मोरजिम से लाके इधर फेंकता है तू. हाँ सावना के पास फेंकता है तू. हाँ ये सावना हमारा बाउंड्री है, भगवान का है इधर जगह. तू फेंकता है. क्या नाम है बोला रेस्टोरेंट का? हाँ तिबेट मरे. सोनम मरे तुम्हारा पात्राम का नाम. Sandeep Kamulkar for Goa 365 from Ashwin. Everyone is concerned about one's safety, but Navilkars are opposed to the new proposed police outpost in their village. Here's more. Locals say that the Marga police station is just 1 kilometer away. So why the new outpost here? Firstly, there is shortage of police personnel in the state, and then also an increase in COVID-19 cases are their reasons. According to them, putting up a new police outpost would only worsen the law and order situation in the village. Listen to them.
हायकोर्टाक आमी आज एप्रोच जालात कारण आमचे जे डिमांड आशिल्ले ते डिमांड तातूंतलो मेन डिमांड जो आसा हो कंटेनमेंट झोन डिक्लेअर करपाचो. त्याच बरोबर आमी हायकोर्टाक मागलेले आसा की जे आमचे जे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा ह्या इंडस्ट्रियल इस्टेट SOP फॉलो करतात. सो ही SOP फॉलो जावपाक जाय आनी ताका लागून आमी मागला की थिंगा तुगेले पुलीस जे पर्सनल आसात थिंगा डिप्लॉय करचे आनी तांणी तेजेर स्ट्रिक्ट विजील दवरची जेणे करून हे सगळे SOP ज्यो कितें आसात ते फॉलो जावपाक जाय. त्याच बरोबर आमी थिंगा मास टेस्टिंग जे आसा हे मास टेस्टिंग मागले आसा कित्याक कारण थिंगा मास टेस्टिंग जायना हेका लागून ह्यो ज्यो केसीस ज्यो आसा कोरोना व्हायरसाच्यो ह्यो मोठ्या प्रमाणात स्प्रेड जावपाक लागलेल्यो आसा. आतां हें कोण करपाचें? आतां आमी नायलकार तो एकलो भुरगो आहा थिंगा ब्लॅक म्हणटा तो हँडल करता थिंगा. आतां हांव नको MLA कितें म्हणटा. आतां आमी आमगे गांवच्या लोकांनी हें केलां की आमकां तो MLA आहलोलो, DSP आहलोलो, SP आहलोलो, तेदो आमी सगळ्यांक डायरेक्ट PI आहलोलो. आमी तांकां सांगलें आमकां हें नाका आनी तेमी एग्री जाले कित्याक आमकां न्यू पंचायतीन दिलो तांकां. सो आमी आख्या गांवचे हांव एकलोच कोना आख्खो गांवचो लोक अपोज करता. आनी आतां तुका आमगे हांवें तुका आतां काल पयलें सगळ्यांक विचारलें बाबा तुमकां जाय ना म्हणटा तें आमी कित्याक जाय काय म्हणटा तें. आतां तें तुवें म्हणा मडगोंज पुलीस फोर्स येतले म्हण. पळय आमकां आतां पुलीस पोस्टाचे हांगा म्हणटात नावेली एक्चुली आमकां गरज ना कित्याक 1 किलोमिटर आमकां गेल्यार मडगांव पावले आमी पुलीस स्टेशन आसा. आनी आतां आनी कोवीड सिच्युएशना भितर ऑलरेडी तांकां स्टाफ ना आनी हे भितर तितलो अर्जंट तेमकां 15 ऑगस्टाक हांगा पुलीस स्टेशन दिवपाचें तितली गरज कितें आसा. पंचायतीन ऑलरेडी रेजोल्युशन घेतलें बाबा आमकां नाका आतां रायट नाव नाका नो नीड म्हणून. गांवरली ऑलरेडी आउटपोस्ट आसा आनी बेश्टे अननेसरी वायट एक्सपेंडिचर करपाचें. सो वी डोंट रिक्वायर इट रायट नाव एटलिस्ट बिकॉज इट्स नॉट वायबल ऑल्सो. मडगांव कित्याक बरें वाटता तुमकां? मडगांव आमचे 5 मिनटार मडगांव पावले आमी. हां फाल्यां एक आउटपोस्ट दवरतलो तुमी फाल्यां कितें आमकां SP जाय DYSP जाय PI जाय कितें आमी थिंगा वचपाक पडना. रमेश नाईक राउत for Goa 365 in Naveli.